आयज प्रत्येक जाण एक एकलो आमकां जॉयंट जायत आहा. उदरगत फॅमिलीक आमचे जॉयंट एक एक मेंबर वाडत आसा. त्याच प्रमाणे तुमकां खबर आहा पार्शा गांवांत आमी उदरगतीचें काम सुरवात केल्लें आसा आनी त्या उदरगती कामाक आनीक बळ दिवपाक आनी ताकद दिवपाक लागून आयज पार्शा पंचायत आमच्या वांगडा येयलेली आहा. ताका लागून तेंचें स्वागत करता आमच्या पूर्ण उदरगत फॅमिली तर्फे. वेलकम तुमचें. सगळ्यात पयलीं हांव आमचो सरपंच पार्शा गांवचो ताका वेलकम बुके दिवन वेलकम करता. तशीच आमची डेप्युटी सरपंच तिकाय वेलकम करता. सो आयची 6 जाण एकी कडेन येवन आयज तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट दिल्लो आसा. आमच्या वांगडा रावपाचें तेंच्यांनी ठरयलेलें आसा. तेंचे जे डेव्हलपमेंटाची कामां ती आमी कमीट केल्ली आहा, प्रॉमीस केल्ली आहा तेंकां, जी आमी हरशीं म्हणून करताले. पूण आयज एक ओपन सपोर्ट आनी वांगडा येयले हे कारणान तेंचे परत एकदां वेलकम आनी धन्यवाद. अशेंच उदरगतीचें काम पार्शा गांवांत डेफिनेटली जातलें आनी सदांच म्हणटात ते एकी कडेन येवन म्हणजे जर एकी कडेन येत जाल्यार आनीक कामां स्मुथली जातात. आनी आयज आमदार येना जेन्ना काम करता तेन्ना पंचायती तुज्या वांगडा आसता तेन्ना उदरगतीचे कामां चड फास्ट जातात. आनी आशा दवरता की पार्शे पंचायत ही तमाम अशीच उदरगतीचें काम चालू दवरतले आनी पार्शा गांवाचे जे कामां डेव्हलपमेंट उरल्यात ती फुलफील आनी कंप्लीट करून घेतले. धन्यवाद. गांवदेवी भगवतीक नमन करता. त्याचप्रमाणे आमचे हैसर जे उपस्थित पंच आसात तेतून आमच्या गावची उपसरपंच सौभाग्यवती प्रज्ञा पार्सेकर, आमचे आदले सरपंच आणि आताचे विद्यमान पंच सदस्य अजय कलंगुटकर, पंच सदस्य स्वप्नील नाईक, सुनीता बुगडे देसाई, अजित मोरजकर, आम्ही सगळ्यांनी गावाचो विकासा खातीर आज जीतभाई सपोर्ट केल्लो आसा. आणि तुमकांय खबर आसा की आमदाराच्या पाठिंब्या शिवाय गावचो विकास हो जावंक शकना. आणि हेची पूर्ण कल्पना फाटल्या 4.5 वर्साच्या कार्यकाळान आमकां सगळ्यांक इल्ली आसा. आणि हेचे खातीर मांद्रे मतदारसंघातल्यो आज सगळ्यो पंचायती जीतभाई बरोबर आसात. मग आमचीच पंचायत ताका अपवाद कित्याक म्हणून आमी सुद्दां पंच सदस्यांनी ठरयलें. एरवी ही घोशणा त्याच्या बर्थडे आदी करपाची आसली पण काही तांत्रिक कारणां खातीर ती रावली. पण आज आमी विधिवतपणे जीतभाई सपोर्ट केल्लो आसा आणि आजपासून पार्से पंचायत ही जीतभाई आरोलकराची जाल्ली आसा हे मी जाहीर करता. आयचो एक दीस जो आसा तो असो दीस आसा की आयज आमी दाखोवन दिता की आमी जीतभाईंच्या फाटल्यान खंबीर उबे रावल्यात म्हणून. पूण म्हाका सांगूंकशें अशें दिसता, तुमी म्हाका वळखतात, गेली 3 वर्सां हांव सरपंच म्हणून काम करीत आसतना तुमकां आनी सांगपाची गरज नसता म्हाका तरी दिसना. कारण हांव 3 वर्सां जेन्ना जेन्ना म्हाका गांवच्या भल्या खातीर जेन्ना जेन्ना आमदाराची गरज पडा तेन्ना हांव नक्कीच त्या आमदारा कडेन वचा. आणि जो म्हाज्या कारकिर्दीक हांवें जी सरपंच पद आसतना जी एक्टिवपणां दाखयली, जी कामां केली, तेजे म्हाका नक्कीच हांव दिसता की तेजे सगळें श्रेय हांव तरी त्या आमदाराक दिता. कारण तेणी पार्शाच्या डेव्हलपमेंटाक केन्नाच आमकां ना म्हणूंक ना. आणि आयज तेच्या पेक्षा बरें दिसता की सगळीच पंचायत तेच्या वांगडा केल्या. त्या खातीर हांव तेंचेंय अभिनंदन करता आणि हांव म्हाजे 2 शब्द सांगता. आयचो हो दीस हो आमच्या पार्शे गांवांतलो खरो एक म्हत्वाचो क्षण. तर सांगपाचें म्हटल्यार खरी ही पंचायत अजयान आतां सांगला की आपूण वचोन आमदारा कडेन कामां करीत. सगळींच जाणां वचोन आनी केन्नाच कोणाची 7 जाणांची कामां जावंक ना अशीच ना. सगळीं आमच्या आमदारान पयलीं पासूनच तांकां सपोर्ट केल्लो आहा. तेंच्यांनी जरी फाटी असले काही कारणास्तव तरी आमचो आमदार त्यांच्या बरोबर सतत असलो आणि ह्याच्या फुडें आमच्या 7 जाणां बरोबर 6 जाणां बरोबर रावतलो अशी अपेक्षा धरता. आणि 2 शब्द ऑफिसान उपस्थित आसा. आणि आमचो एक विषय आसलो की आमदाराक एक इच्छा असली की आमची पार्शे पंचायत ही आपल्या बरोबर आसची. कारण कित्याक तर ते पार्शे गांवांत आपणाक खूब डेव्हलपमेंट करपाचें काम आसा आणि पार्शे गांवाचो खूब ताका आदरय आसलो. ते खातीर काय आसता आमी एका कारणान आमी पंच एक सायडीन 2 जाण ते सायडीन अशा कारणान आमची एकी नसल्या कारणान आमी आमदारा कडेन आमी 3 जाण वयताले बाकीचेय नसले. अशा परिस्थितीन ते आमची पंचायत चला. पूण प्रत्येक गोष्टी आमी जर ताका सांगले आमदाराक जाल्यार तो केन्ना ना म्हणूंक ना. आमकां प्रत्येक गोष्टीक आमकां सपोर्ट केल्लोच आसा. आतां कितें जालें, आतां अशें दिसलें की आमी आतां 6 पंच आमचो सरपंच आमचो गांवचो सरपंच आमी तेचे कडेन उलयले बाबा अशें आसा आमच्या डेव्हलपमेंटा खातीर आमकां त्रास जातात. फुडें एक आमचे 1.5 वर्स उरलेले आसा
आनी आमदारान आमकां सांगलें की आमी बाबा पारशा गांवांत कितें तरी डेव्हलपमेंट आनी कितें आहा तुमचे विशय ते सगळे घेवन फुडें वचचे ते खातीर हांव सरपंचा कडेन उलयलो. सरपंचान सांगलें की बाबा गांवाचो जर विकास जाता आनी गांवा खातीर जर आमकां आमदार सपोर्ट करता आनी गांवा खातीर आमी सरपंचा नात्यान आपलें काम आहा तें म्हणूंक लागलो की आमी गांवा खातीर कितें तरी करपाक जाय. ते खातीर सरपंचाची एक इच्छा जाली की आमी बाबा आमदाराक सपोर्ट करया आनी फुडली जी उरलेली जी कामां आसात ती आमदाराच्या हातीनसून आमी फुडें आमचो गांव विकसीत करच्या खातीर आमी वचच्या फुडें. ते खातीर आयज आमी हांगासर आमच्या आमदाराक सगळ्यांनी सय मेंबरांनी आमी सपोर्ट केल्लो आसा. आमदाराक हांव धन्यवाद दिता की तेणी सुद्दां आमकां विश्वासान घेवन आपूण आमकां सगळ्यांक लागीं एकठांय घेवन आमकां आयज विश्वासान घेवन आमकां ह्या ऑफिसान हाडून आमी ताका सपोर्ट केल्लो आसा. त्याच बरोबर आमचे सय पंच आमचे डेप्युटी सरपंच पंच मेंबर सगळ्यांनी आमी सपोर्ट केलो. ते खातीर सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता आनी अशेंच आमी फुडें एक रावन आमदारा वांगडा रावन आमचे कितें विकास आनी आमदाराचे जे कितें प्रश्न आहात ते आमी ताका सपोर्ट करून आनी अशेंच तेचे फुडें आमी सय मेंबर हेच्या फुडें आमी प्रत्येक गोष्टी तेच्या बरोबर आसतले अशें हांव अशें तुमकां जाहीर करता आनी हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. पंचायत म्हणून निवडून येयल्ले त्या टायमार पयले एक थोडे एक वरसभर आमकां अशे त्रास जाले की खंय तरी आमकां जो सपोर्ट जो आसलो तो आमकां पयलीं स्टार्टींग मातशें खंय तरी वयर सकयल जातालें. त्या टायमार जेन्ना जीत बाई कडेन जाल्यार आमची कसली हें जाली केन्ना तेणें आमकां ना म्हणूंक ना. पूण आमी जेन्ना नवीन आसल्या कारणान आमकां कांय खबर नासली. जेन्ना प्रत्येक गोश्ट तो आमकां गायड करतालो कसले गोश्टी जेन्ना कसले फायली मूव करच्या खातीर जावं आनी गांवांतल्या डेव्हलपमेंटा खातीर वॉर्डाचे काही विशय सुद्दां असले त्या टायमार तेणी आमकां त्या बाबतींत सुद्दां सपोर्ट केलो. आनी जे वॉर्डाचे जे इश्यू असले जेन्ना गांवाचो खंय तरी विशय येतालो आनी ज्या टायमार गांवाचो विशय येयल्या उपरांत तेचेर तेन्ना सगळ्यांची साथ जाय पडटाली त्या टायमार आमकां खंय तरी फाटीं फुडें जाताले. पूण आयज इतलें बरें दिसता की सगळे आयज आमी एका बरोबर आसा आनी गांवांतल्या डेव्हलपमेंटाच्या विशया खातीर सुद्दां आमकां सगळ्यांची साथ आमी ताका दितली तेन्ना तो आमकां खंय तरी गांवांनी खंय तरी आमकां तो लक्ष दितलो तेन्ना खंय तरी फुडें जे डेव्हलपमेंटाचे विशय आसतले ते फुडें चाली लागतले. ह्या विशयान आमी सगळ्यांनी तांकां आयज सपोर्ट दिल्लो आसा आनी खूब बरें दिसता की सगळे आयज आमी एका थंय आसा आनी हेच्या फुडें आशा दवरता की सगळे आमी एक रावन आमी जीत बाईक सपोर्ट करतले आनी हेच्या फुडें एक डेव्हलपमेंट बरें घडोवन हाडटले पारशान. इतलें